हितान सत्तरीच्या हितान आमकां जे कितें दिसता आमी विशय मांडलेलो आसा. आमी जे कितें मांडलां भितर उरलेले आसा ते कितें भायर चर्चेक विशय न्हू. आमी सत्तरीच्या लोकांची भावना कितें तेंचे फुडें मांडले, लेखीत बी आमी रिप्रेझेंटेशन आमी तांकां दिल्लें आसा. आमी ऑलरेडी वायल्ड लायफ सेंच्युरी भितर आमचो मतदार आनी आमच्या मतदारसंघात आमकां कितें विशय आमकां जाता प्लस आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा तुमकां परत परत आपण या ना मेन म्हणजे वायल्ड लायफ सेंच्युरी भितर कितें कितें जाता आनी प्लस हांगा परत परत तुमकां सांगलेलें आसा की बाकीचे विशय कितें घडटा टायम टू टायम आमी तेजेर विशय चर्चा केल्ली आसा. पूण सत्तरीचो विशय सत्तरी सेंट्रीक वाळपय सेंट्रीकचे विशय कितें आहा, वाळपयच्या प्रत्येक गांवांत लोकांची भावना कितें आहा ते बी उलयले, ते बी तेणी उल्लेख आनी उदाहरण दिवन उलयल्लें आसा. पूण हांवें लेखीत डिटेल दिल्ले आसा तांकां आनी योग्य तरेन की आमकां कितें जाय, आमकां कितें दिसता हें आमी तेंचे फुडें मांडटा. फुडें तें कितें फुडें पावपाचें तें पावता आनी तेज्या उपरांत आनी काय हांव सांगूं शकना कितें आनी सांगपाचें. इतली वर्सां ती म्हादय वायल्डलायफाची हेच ना हांव आयला तुमी आयज CECक मेळपाक आयिल्लो आसा. CECचो विशय जे विशय आहा ते लेखीत दिल्ले आसा आनी कितें आसा CECचो विशय जेन्ना आसता हांवें बी सावधानी बाळगपाक जाय की हांव कितें उलयतलो ते भायर येवन कितें उलयलो म्हणून हांव सांगूं शकना. आमच्या लोकांनी आयकलां कितें उलोवंक जाय आनी चड तेजी आमी चर्चा करुया नाका. आमकां खात्री आहा की योग्य न्याय सत्तरीच्या लोकांक गावतलो. सत्तरीचो आमदार वाळपयचो आमदार म्हणून हांवें जे कितें मांडलां म्हाज्या लोकांक जो त्रास जाता म्हाज्या लोकांक फुडें जे कितें एप्रिहेन्शन्स आहा ह्यो CECचे फुडें हांवें योग्य तरेन मांडपाचो आनी लेखीत हांवें मांडलेले आसा. म्हणजे आमच्या लोकांक सगळें खबर आहा आनी जे आयिल्ले आसा ते अनुभवी अशे आहा. तांकां खबर आहा की बाबा आमचे पयलीं व्हडले पदार आशिल्ले आमचे ओवरऑल आमचे वायल्ड लायफ सेंच्युरी मॅनेजमेंट देशाचे सगळे तेंचे अंडर आशिल्ले. पूण हांवें जायते फावट हांवें तांकां पयलीं मंत्री म्हणून हांव मेळ्ळा आनी योग्य तरेन सत्तरीचो जनतेचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाक जें कितें हांवें मांडपाक जाय तें लेखीत हांवें मांडलें. Minister, how many households getting impacted? That is all written in my